ट्रेलर एक धाकटं घर कशें घेवन वचूंक जाता. टॉयलेट बाथरूम, हे बेड, हे टीवी, ही काबार्ड अशें धाकटें धाकटें काबार्ड, टॉयलेटचें देर धांवपाचें अशें धांवल्यार उक्तें जाता. धांवपाचें बेड, मिरर, विंडो सद्याक बेश्ट मातसो दाखयता. फ्रेंडान आपयलेलें म्हाका मातशें आपणाचें हें टेबल, हें हिटींग, हें फ्रीज, पेन सिंक, हें ओवन, मायक्रोवेव, आनी कोण न्हिदोंक जाता. सोफाचेर बेड करूंक जाता. ती बसपाचें जालें. धाकटो तो म्हाका टूर दिला हांवें. सो धाकटो गाडो खंय व्हरूंक जाता. कंट्री सायडीन सद्याक आमी कंट्री सायडीन आहा. बहुत तर मोग आसूं दी बरें. बाय.